कालचो रस हरसाण्याचो. आता शीत भाजी केली, भेंड्याची भाजी. मसालो काय ना, जिते मिरसांगो सोय आणि तेल, सोला भिण्णाची आणि भेंडे इतलेंच. इल्लो गोडाचो उडयलो जालें जेवण. साठां कशी सुकता म्हाजी. मिरसांगो बी आसा दह्यातल्यो, म्हटल्यार म्हाका ते तीख लागता बाबा. सांडगे साठा. हालवो केल्लो आंब्याचो, तो खावं नजो, करपलो बी. आतां वयलो वयलो काडून साठ परत सुकत घालतलें ताटाक इल्लें तूप लावन. मिरसांगो बी आसा दह्यातल्यो, म्हाज्यान खंय खावंक जाता. जीव पळय मोल्ला सामकें घरान. कितें तरी वखद हाडून घालूंक जाय त्या जिवाक. अशें चाबता न्ही, जळवणी सामकें सुजयता पळय तशें.